कोंकणी वयर काडूंक बालभवनात वावर करूंक जाय। कोंकणी कथा वाचनाची भुरग्यांक गोडी लागची म्हणून यत्न जावंक जाय म्हणून राज्यपाल मृदुला सिन्हा उलयली। बालभवनाच्या बालोत्सवात ती उलयताली। भुरग्यांक आवडटा ते तांकां करपाक दिवंक जाय। पालकांनी आपली आवड तांची लाची न्ही म्हणून विष्णू वाघ उलयलो। बालोत्सवात भुरग्यांक बाल पुरस्कार भेटयले। बालभवनान पणजे बालोत्सव कार्यावळ दवरिल्ली। गोंयभरच्या बालभवनांतली सुमार 750 भुरगीं कार्यावळींत वांटेकार जाल्लीं। बालोत्सवान संप्रजा मायणकार आणि प्रत्यय शेट्टीयेक बालश्री पुरस्कार दिलो। दिवचलच्या बालभवनाक उत्कृष्ट बालभवन पुरस्कार मेळ्ळो। अब मैं सुझाव देना चाहूंगी कि कोंकणी में भी ऐसे बहुत सारे काव्य होंगे जो दादी नानी सुनाती थी। कोंकणी में भी बहुत सारी कथाएं होंगी जो दादी नानी सुनाया करती थी। वो कहानियों में इतिहास है। उन कहानियों को एकत्रित करिए, इन बच्चों को सुनाइए और उनको जो काव्य है बच्चों को लय के साथ गाने के लिए कहिए, उनका कंपटीशन कराइए ताकि जो हमारा इतिहास है वो संरक्षित रखे। आने वाले समय में भी बच्चों को आईटी में जाना चाहिए, बहुत पैकेज कमाना चाहिए, आईएएस आईपीएस ऑफिसर होना चाहिए, सब कुछ ठीक है, लेकिन अपनी संस्कृति को हम कैसे बचा के ले चलेंगे। आज डांस बहुत सुंदर दिखाया, आज शिव के बारे में, ये संस्कृति का धरोहर ही संभालना एक और वही तरीका जो मैं कहना चाहती हूँ। हांव अशें मानता की भुरग्यांक ताच्या भुरगेपणांतलो खरो आनंद दिवचो अशें जर तुमकां दिसता आसत जाल्यार तांच्या गळ्यान फकत अभ्यासाची दावी बांदचे परस तांकां कलेच्या आंगणान मळकळी खेळपाक सोडात। भुरग्यांक जाय ते रंग काडूनी पितारुनी, तांकां मनाक येता तशें गावनी, तांकां दिसता तशें नाटक करुनी, तांकां जाय तें वाजोवनी। आमी भुरग्यांक सांगतात तुवें 2 वरां हें करपाचें, 2 वरां तें करपाचें, 2 वरां खेळ करपाचो, मागीर ट्युशनाक वचपाचो, 2 वरां बूक घेवन बसपाचो, 2 वरां तें। आमी तांचेर बंधन घातलां, आमी कंपार्टमेंटलायज करून उरल्या तांची जीण। हातूंतल्यान तांकां मेकळे करात। प्रुडंटा खातीर रिपोर्टर महेश घाडी आणि व्हिडिओ जर्नलिस्ट देवेंद्र गावकार। गोरवांक साल्वार करपाची मोहीम आनीक घटमूट करूंक म्हणून गोंयचे गोप्रेमी एकठांय आयल्यात। गोप्रेमींनी गोमंतक गोसेवक महासंघ घडयला। ह्या महासंघाचे 23 मेक मया शिकेरी उक्तावण जातले। प्रत्येक तालुक्यात गोशाळा उगडटले आणि हेडपी आणि जखमी जाल्ल्या गोरवांक थंय घालतले म्हणून महासंघाच्या वांगड्यांनी सांगले। देशी गायाचे लक्ष दिवंक जाय म्हणून महासंघाचे वावुरपी उलयले। आतां मेरेन गोंयांत गायीच्या रक्षणा खातीर जे म्हणून कितें कार्य चल्लां, जे म्हणून कितें कार्य करपाक जाय, ते सगळें कार्य जें आसा ते कार्य ह्या महासंघाच्या वतीन केलें वयतलें। मुख्य म्हणजे सगळ्यो आमच्यो गोशाळा ज्यो आसात त्यो देशी गायींचेर आधारीत आसतल्यो आणि जी सरकारच्यो योजना आसात कामधेनू, तेतून फक्त सरकार परदेशी गायींक आयज प्रोत्साहन दिता आणि जेचे दूध जें आसा पळय तें आमच्या शरिराक अत्यंत हानिकारक आसा। सर्वप्रथम रस्त्यार जी गोरवां भोंवता ती गोरवां उखलून व्हरोन प्रत्येक तालुक्यान गोशाळा उबी करून त्या गोशाळेन ही गोरवां जी आसा ती सगळी दवरली वयतली। सेंद्रीय शेती करपाच्या प्रयोगाक येस मेळ्ळा। अशा तरेच्या शेतीचो गोंयभर प्रचार जावपाची गरज आसा म्हूण भारत स्वाभिमानाचो वावुरपी गोप्रेमी कमलेश बांदेकरान सांगलें। ह्या प्रयोगाक सरकाराचो आदार मागिल्लो, मात सरकार आनी ICARन जाय तसो आदार दिलो ना म्हूण ताणें खंत उक्तायली। आणि ही शेती जर ऑर्गेनिक जाली, जी आमी थंय प्रयोग केलो गेल्या वर्सा, आयज जी गोशाळा थंय आसा मया, ती गोशाळा म्हणजे थंय पयलींच्यान आमी गायीच्या शेणा पासूनच आनी मुता पासूनच ती शेती तयार केल्ली आसा आणि मोठ्या प्रमाणात आमकां यश मेळ्ळें। सो हे संपूर्ण अख्ख्या गोंयभर हेचो प्रचार प्रसार जावपाक जाय अशी आमची इच्छा आसा। आमी मदत मागलेली पूण त्या पद्दतीची सरकारानूय मदत आमकां करूंक ना किंवा ICAR कडसून खंयचीच प्रकारची मदत जावंक ना। प्रुडंटा खातीर दिनेश करपे। कोंकणी सिनेमा गोंयाभायर प्रेक्षक नात। आपल्याक कोंकणी येतात तरीकूय आपल्याक आज मेरेन कोंकणी सिनेमाची ऑफर आयली ना म्हणून मराठी सिनेमाचो नामनेचो कलाकार अशोक सराफान खंत उक्तायली। आदी सिनेमा खातीर कॉमेडी बरयताले, हालीं कथा पळोवन गरज आसल्यार कॉमेडी बरयतात। पिळगी बदलता तसो सिनेमाय बदलत चल्ला म्हणून अशोक सराफ उलयलो। अशोक सराफ तांचे नाटक लगीन घाई घेवन सध्या गोंयांत आयला। त्या निमतान तो मिडिया कडेन उलयलो। कोकणी मुव्हीजला काय परत तेच आहे ना, सिनेमासारखंच आहे कोकणी मुव्हीजचं पण। कोकणी मुव्हीजला पण काही ऑडियन्सच नाही आहे। कोणी विचारलंय मला अजून? आली तर जाऊन आली काय अजून सांगा मला। आता लोकांना माहिती मी कोकणी बोलतो म्हणून।
तरी नाही विचारलं कोणी, नाही विचारलं. किधर आहे कोकणी का ऑडियन्स किधर आहे? सिर्फ गोवा में, फक्त गोव्यामध्येच आहे, त्याच्या बाहेर काहीच नाही जात. गोव्यातले पिक्चर चांगले आहेत असं ऐकलं आम्ही फक्त, पण का बघायला तर काय काही मिळालेच नाहीत कुठे. एक नाटक आमचं आहे, एक वेगळीच प्रकारची कॉमेडी आहे, म्हणजे आम्ही त्याला असं टायटल दिलं की माप ओलांडणारी कॉमेडी. तरुण पिढीचं जास्ती आहे त्याच्यात, हे आहे तरुण पिढीवर, हल्लीची जी पिढी आहे त्याच्यावर अवलंबून जास्ती आहे ती करायची म्हणून कॉमेडी करायचे लोक, कॉमेडी लाईन लिहिली जायची त्यावेळेला. आता नाही, आता जी कथा असेल त्याच्यावर सिनेमा होतो. म्हणजे कॉमेडीचा ऑडियन्सच तसा उरलेला नाही. त्यावेळेचा जो ऑडियन्स होता त्यांनी ती डोक्यावर उचलून धरली. माझे आणि लक्ष्मीकांत बेर्डेचे बरेच सगळे जवळजवळ आम्ही 50-60 पिक्चर एकत्र केले आणि सगळे चांगले झाले ते. प्रुडंटा खातीर देवेंद्र गांवकार. फायटर जेट नागरी रस्त्याचेर देंवोवपाचो प्रयोग भारतीय हवाई दळान यशस्वी केलो. दळान बिरेस्तारा मिराज 2000 फायटर जेट मथुरेच्या यमुना एक्सप्रेसवेचेर यशस्वी देंवयले. अरिश्टाच्या परिस्थितीत फायटर जेटा खातीर नागरी रनवे आनी राष्ट्रीय महामार्गाचो वापर जावं येता काय कितें तें तपासपाक हो प्रयोग हवाई दळान केल्लो. ग्वालेरच्या हवाई तळावयल्यान सुटिल्ल्या फायटर जेट लँडिंग करतना 100 मीटर मेरेन सकयल आयले आनी 118 मायलस्टोना लागसार देंवले. इतल्याने खबराची चित्र हांगा सोंपता. पळयत रावात प्रुडंट. नमस्कार. तुम्ही पळयतात प्रुडंट. यू आर वॉचिंग प्रुडंट.